वडील सांगले तुझे पाताक तुका देवासशी येवंक सोडिना मागणे करूं सोडिना हांवें हाज्या पयलीं जायते सांगलां जो पाताक करता तो मागणे करिना आनी जो कोण मागणे करता तो पाताक करिना तूं समेच्या एकवटांत आसाय तुका पाताक करूंक अवकाश ना तूं उजवाडांत आसाय तुका पाताक करूंक अवकाश ना तूं देवाच्या मोगांत आसाय तुका पाताक करूंक अवकाश ना तूं कुरपेन बरलाय मरये बरें निश्कळंक पाताक करूंक अवकाश ना पवित्र आत्मा तुज्या थंय आसा जाल्यार पाताक करूंक अवकाश ना आठवी नवी आनी मुखार वास 8व्या वळींतल्यान मुखार वास सो कोण पाताक करता तो देंवचार आसो तूं पाताक करता तूं जाताय देंवचार आसो तूं वताय देंवचाराच्या राजांत वडोल सांगलें न्ही ते ओ आनी म्हाका इतल्या जाण हाण दिले म्हणून देंवचाराक खालच्याच दीस हांवें सांगलें तुजो आत्मा देवाक जाय देंवचाराक जाय कोणाक दिताय तें तुज्या हातांत आसा ना देवाच्या ना देंवचाराच्या तुजो आत्मा देवाक जाय देंवचाराक जाय कोणाक दिताय देवाच्या हातांत ना म्हाका दी म्हणून तो वणकान घेना आनी वय वणकान घेना कोणाक दिताय तें तुज्या हातांत आसा पाताक करताय तूं देंवचार तुका कोणाक समर्पित केलाय पदकाचेर तूं जैत व्हरताय कोणाक तुवें दिलाय जेजूच्या हातांत तुवें घालाय पाताक करता तो देंवचार आसो कित्याक देंवचार सुरवेर तावन तो पातकी देंवचाराची कामां नास करूंक म्हूण देवा सोपूत आयलो आतां देंवचारान तुका पातकाक वटला म्हणटाना जेजू वच आनी जालें तुजें म्हणटा गे निमानो श्वास पर्यंत तुका आनी म्हाका आमकां अवकाश आसा देंवचाराच्या घासांतले पासांतले कुतांतऱ्यांतले ताच्या सरतरच्या ताळण्यांतले बचाव जावंक निमानो श्वास पर्यंत अवकाश आसा देखून तो त्या जाणट्याक प्रायवंताक पिडेस्ताक पळयता न्ही ताका समर्पीत दिलो कित्याक उदकाचो स्नान कितें देवा थंय पाटी परतल्ल्याचो गुर्त देवाच्या उतरां प्रमाणे आनी पाटी परतल्या उपरांत परत पाताक करूंक ना पण आमचे जायते जाण हांगा गेल्ले न्हंयत बुडल्यात ताजे बुडोवन वयर आयल्यात मागीर परतून फाटीं पातकी जिवितागत गेल्यात त्या उदकांत बुडोवन कांय जायना पण तुम्ही देवाचे उतार ऐकून पातकाक पाठ करून आज सोम्याच्या एकवटांत आसात जाल्यार तुम्ही देवाची भुरगीं मुखार वास 8वी मागीर 9वी वळ 9वी आनी 10वी देवा तावन जल्मल्लो पाताक करिना कोण देवा तावन जल्मला म्हळ्यार देवा थंय एकवटला या देवाच्या एकवटांत जीवन आसा तो पाताक करिना कित्याक देवाचें जिवीत ताचे थंय आसा पळय न्ही तुकाच तुवें देवाक समर्पीत केला जाल्यार तूं सोम्या एकवटलाय तर देवाचें जिवीत तुजें थंय आसा देवाचो भुरगो तूं जाल्ले वरवीं ताच्यान पाताक करूंक जायना तुकाच तुवें समर्पीत केलाय सरस्परा देवाक आनी तूं देवाचो भुरगो जावन जीव कशें व्हरताय तुज्या वरवीं पाताक करूंक जायना म्हणटात देवाच्या भुरग्याक आतां जेजून कित्याक पाताक करूं ना तो मनीस न्ही गे मनीस हांव संवसार आयलो तुजे बरी म्हजे बरी ताकाय भूक लागल्या तान लागल्या वय मू ना गे संवसारांत तो 33 आनी कितलें अर्द वय 33 वर्सां 33 33.5 म्हणटात मनशा बरी जिवना गे तो फुडलो आयकल जालें पाताक 5वी वळ परत्यान वास 1 John chapter 3 verse 5 पातका काढून उडोवचे खातीर क्रिस्त आयलो म्हूण तुमी जाणात ताचे थंय कसलेंच पाताक ना म्हणटा देवाचे उतार कित्याक ना तोय मनीस कित्याक जेजू कोण तो देवा सपोत म्हज्या खोबरे कित्याक आयलाय परमोन्नत देवाच्या पुता म्हणटा देवसार थंय जेजू विशयान तुमकां सांगता मार्क chapter 5 verse 8 या ना ताच्या पयलें 7वी वळ पयस्तावने तेल्या जेजूक पळयतस तो धांवून येवन ताच्या पांयां पडलो आनी उठल्या ताळ्यान भोवमान म्हणालो म्हजे खोबरेक तूं कित्याक येताय जेजू परमोन्नत देवाच्या पुता तो देवाचो पूत देवाचो भुरगो पाताक करिना म्हणल्यार अर्थ